मायमोगाचो येवकार हांव भक्ती पै बाळगी. सुवेक पळोवया आयच्यो हेडलायन्स. तंबाखू गुटखा आनी सिगरेटी व्हडप्यांनी बदनाम केला दिवचलचो बस स्टँड वाठार. गुटखा आनी सिगरेटीच्या पाकिटांनी तुंबल्यात गटरां. पुलीस पालिकेन करची खर कारवाय. बेजारल्यात थळावे वेवसायी. सिमेंट मिक्सर वाहनाक किटला फातरप्या अपघात. शिमिटाच्या मिश्रणात निसरून पडलो एक टू व्हीलर वालो. मडगावच्या हॉस्पिसियोत चल्ल्यात उपचार. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. कॉन्क्रीट मिक्सर वाहनांतल्यान शिमिटाचें मिश्रण रस्त्यार पातळिल्ल्यान एक टू व्हीलर वालो निसरून पडलो. ह्या सेल्फ एक्सिडेंटान तो बरोच जखमी जाला. मडगावच्या हॉस्पिसियोत ताचेर उपचार चल्ल्यात. कुंकळे पुलिसांनी घडणुकेचो पंचनामो केलो. पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट. एक्सिडेंट हे जायत आसात. एक्सिडेंट कमी जावपाचें म्हणटे नांव म्हणटे घेतना आनी असो एक्सिडेंट जो आसा हो कितलो हांगा जालो आनी तितूंत एक जो स्कूटर रायडर आसा हो इंजर्ड जालो आनी हो सिरियसली इंजर्ड जाला. सद्याक ताका मडगांवच्या हॉस्पिसियो हॉस्पिटलांत एडमीट केले कडेन आसा. आनी हो एक्सिडेंट जावपा म्हणलें जाल्यार हे जे सिमीट घेवन जे गाडी वयतात आनी तेतूंत ते मिक्सर आसा आनी त्या मिक्सराक मिक्स करतात आनी ते घेवन जे ONGC वयताले ह्या ONGC वयता आसतना कितलो हांगा सदां एक शार्प टर्न आसा आनी तो चडाव आसा आनी थंय सदांच एक्सिडेंट हे थंय जातातच. आनी ह्याच जाग्याचेर थंय ह्या मिक्सरांतले जे सिमिटाचें उदक आसा हे थंय पडलें आनी हेजेर तो स्लीप जालो आनी स्लीप जाला आनी तो पडलो. रोखडेच गांवच्या लोकांनी एम्बुलन्स आपयले 108 आपयले आनी ताका रोखडोच बाळ्ळी हेल्थ सेंटरान व्हेलो आनी बाळ्ळीच्यान ताका मडगांव व्हेले कडेन आसा. हांगा आमी मागतात की हें जें उदक रस्त्यार पडटा हेजेर खंय तरी सरकारान कारवाय करची. कित्याक म्हणल्यार अशें करून एक्सिडेंट जातात आनी मागीर त्रास जातात आनी अशें करून इंजर्ड जातात. म्हणून लोकूय मागतात की हेंचेर खंय तरी कारवाय जावची म्हणून म्हागले कडेन आसा. आज एक बरो भुरगो जो आसा हो आज सा डिजेबल जाल्ल्या सारको जाले कडेन आसा. तेगेली हात मोडला, पांय मोडला, इतली इंजर्ड जाले कडेन आसा. म्हणून मागतात की बेगीच्या बेगीन थंय हे हितूंतल्यान जे सिमींट घेवन वयतात हेंचेर कारवाय जावची म्हणून म्हागले कडेन आसा. आनी कुंकळे पुलिसांनी आनी प्रत्येक पुलिसांनी हेंचेर कारवाय करची. आमचं कितले एक एक्सिडेंट जाले कडेन आसा आनी हे टर्नार गाडी वयता भायर आनी हे पळय सगळी ONGC कडल्यान सिमीट बिमीट येता ते सगळे सिमीट रस्त्यार पडलेले आसता. उदक पडटा ते लोक भुरगे पळय स्लीप जावन पडोन ताका आतां हात मोडोन बाळ्ळे हॉस्पिटलांत वयले कडेन आसा. हेजेर मातशी निवळ करपाची एक्शन घेवची. हेजेर स्लीप जालो तो. हय स्लीप जावन पडलो तो. हे सगळी सिमीट सगळी वयर पावता म्हळ्यार सगळी सिमीट पडले कडेन आसा. अशें करून आनी कोणी तरी सपोज मदीं गाडी येयली जाल्यार तो कितें ताका जावपाक शकता आसलें. मागीर 108 आपूण ताका मागीर वयलो. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी मुजैफ शेख. तंबाखू गुटखा आनी सिगरेटी ओडून पाकिटां गटरांनी भिरकावप्याक लागून दिवचलचो एक वाठार सद्याक बदनाम आनी बुरसो जाला. खास करून नव्या बस स्टँडाकडले गटार आनी वाठार बेशिस्त लोकांनी बुरसो करून सोडला. पुलीस आनी पालिकेन खर कारवाय करची. वेवसायिकांनी मागला.
दिवचलच्या नव्या बस स्टँडा कुशीची गटारां सध्या गुटखा आणि सिगरेटीच्या पाकिटांनी तुंबलेली पळोवपाक मेळटात. मोटरसायकल पायलट आणि रिक्षावाल्यांची ही सुवात. लोक बशीची वाट पळयत उबे रावतात. बरेच पसरे आसात. बशीची वाट पळोवपी वा येवपी गिरायकां ह्या बुरशेपणाक पाजेल्यात. ताचो व्यवसायाचेर कसो परिणाम जाता ते सांगला थळाव्या व्यवसायींनी. पळयात. हांव हांगासर मोटरसायकलीन भाडें मारता. मोटरसायकलीन मारता आमी आमचे रिक्षेकार वचता, मोटरसायकलवाले आसा आमी. तेन्ना सकाळीं फुडें हांगासर हे भायले लोक जे सगळे गुटखा तंबाखू खाता, सिगरेटी ओडटा, बिडी ओडटा आनी हांगासर सगळ्यांक आमकां त्रास करता. आनी बिडी सिगरेटीचो वास आमच्यान घेवन जो आमकां त्रास जाता, भयंकर त्रास जाता. आनी हे गुटखा बिटखा खावन हे सगळे गटारांनी हांव उडयल्ले आसतात तेजो वास थुकता ती गटारान ते तांबडे लाल सगळे करून सगळे कडेन दवरलेले आसा. आनी ते मुन्सिपाल्टीन जावं आमच्या पुलिसांनी हेंचेर सकाळी फुडें हांगा येवन एक्शन घेवची. आनी जो आमच्या कस्टमराकूय त्रास हांगासर सकाळी फुडें जाता, खूब त्रास जाता. सिगरेटीचो वास घेवन जो, विडयोचो वास घेवन जो आमी सांगून तांकां थकले बाबा हें तुमी करूं नाका म्हणून. तेन्ना हेंचेर एक्शन घेवची म्हणून हांव मागता सरकाराक. गटर आहा ते कितें आसा हितून सगळ्यात भितर कितें पडलां? हे जे गटर आसा त्या गटरान सोबत हांगासर सिगरेटी आनी गुटख्याचे सगळे टोटली गुटखा भरलेलो आहा गटारांनी. हे खावन उडयता आनी तेन्ना तेंचेर एक्शन पयलीं जावपाकूच जाय. हेंचेर हे जे कोण खावन फुकता तेंचेर. आणि या बस स्टँडार ऑटो रिक्षा चलोवपी हो शेख सलीम. तेणे विविध समस्यांचेर बोट दवरला. ऐकात. हांगा लोक रावता UP बिहारचे मदीं हांगा गुटखा खाता. आमी येता लेट हांगा 9 बी. हांगा पयलें सगळे हे आसता आमचो रिक्षाकार सारून मारून सगळे गटारान उडयता. येता न्ही पेमानार गांवकार म्हणून हांव येता केन्ना 9 9:30 हांव उठून येता. पयल्यार हांगा इतली गर्दी आसता. मदीं ते कोणी तांकां व्हरपाक येता ते बिहारांक तो मदींच धांवता बायलां बिलां गाडी चला 2 व्हिलर ते साप करून पडटा भुरगे बी घेवन इस्कॉलाचे भुरगे आसता. मदीं नासतले पूण आपले मदीं इतले रस जाता हांगा. हांकां मातशें हांगा कमी करपाचें, हांगा दवरपाचें ना. एक सायड खंय दिवपाची तांकां. आनी हे गटरान खाता तुकता सगळे तुकता गुटखा खावन तेच तुकता हांगा. आनी ते कितें करता सगळे अळशी करून उडयता हांगा. तुमकां कितें वास येतात आमकां. ते थोड्यांक सिगार वडटा, विडी वडटा. आमकां प्रॉब्लम जाता हांगा. आनी हांगा पयलें जाल्यार गटारान सगळे गुटखा आनी सगळे प्लास्टीक येता सगळे पडलेले आसा गटार. केन्ना साफ केला हे? केन्ना एकदां फुगेरीक सांगलेलें तेन्ना एकदां तेणी येवन साफ केल्लें तेन्ना. केन्ना मुन्सिपाल्टीक भायर येता केन्ना मारता सारान वयता केन्ना कितें म्हणटा तुवें साफ करूंक जाय? साफ करूंक जाय न्हू गटर पळय तुमीच पयलें जाल्यार म्हणटलें कितें हांगा सगळें हळशीक जाला म्हणटालें. आनी आमकां कितें दुयेंत बी जावंक शकता तेतून, कॉलो जावंक शकता फुडें. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार आणि ओमकार देशप्रभू. घेवया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. गोंयचे फामाद शांतादुर्गा फातर्पेकान्नीची जात्रेक सुरवात जाल्या. भाविकांनी व्हडा उमेदीन आनी भक्तिभावान जात्रेक हजेरी लायल्या. धार्मीक विधी सयत जात्रा चालू आसा. पळयात काय भक्तिमय खीण.
गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, गौतमी गावकार आणि ओमकार देशप्रभू. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. GFA फुटबॉल सर्तीत कार्मेल एससीन जैत मेळयलें. पळयात नावेलीची रंगतदार फुटबॉल मॅच. नावेली रोजरी चर्च ग्राउंड खेळामळार जाल्ले GFA फुटबॉल सर्तींत कार्मेल स्पोर्ट्स क्लबान युनायटेड बॉयज ऑफ आंबावलीक 3-1 अशा गोल फरकान हारावन सर्तींत आपले वर्चस्व गाजयले. गोवा 365 खातीर संदीप तुळेकार, गौतमी गावकार आणि सानिका नागवेकर. नितळ मळब आणि सुके हवामानाची परिस्थिती जैसे थे उरतली. सकाळी आणि सांजे वेळार धुके पडपाची शक्यताय आसा. IMDन प्रवाशांक सादूरतायेचो सल्लो दिला. गोंयांत सध्या चडावत तापमानात वाड जाल्या. दनपारां उष्ण परिस्थिती तिगून उरतली. हवामानाची कसली छिटकावणी ना. कांय सुवातांनी थंड वारे घोळटले. सांज वेळार सूख दिनी परिस्थिती आसतली. आयचे चडावत आनी उणें तापमान 34 डिग्री सेल्सियस ते 21 डिग्री सेल्सियसा मजगती उरतले. बोट धणयांक कसली छिटकावणी ना. सुके हवामान, नितळ मळब, कांय सुवातांनी थंड वारे, धुके आणि दवांची परिस्थिती. चढावत तापमानात वाढ. बेरेस्तारचे तापमान 34 डिग्री सेल्सियस ते 24 डिग्री सेल्सियस. बोट धनियांक अलर्ट ना. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि आयचे हे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोगासो.